To Goa news now, friends. Today is a very special day. Firstly, because आयज क्रूज टुरिजमाचो पयलो शिप गोंयान आयलेलो आसा विथ मेनी पॅसेंजर. डॉमेस्टीक आसा, हेजे उपरांत मागीर इंटरनॅशनल आसतले, बाकी हेर कडेसून पॅसेंजर आसतले. बट वन थिंग इज व्हेरी गुड दीस टायम, आनी आमी पळयता इफेक्ट जो आहा टॅक्सी सर्विसीस ह्या फाटी जो युनिकनेस आमकां दिसता, जाल्यार पीपल आर कमिंग फॉरवर्ड टू टेक द सर्विसीस ऑफ टॅक्सी. सो जो गोंयान जो एक टायम आमी म्हणटाले टॅक्सी माफिया, खंय तरी म्हाका दिसता हो माफियाचो जो धब्बो आहा तो वॉश आउट जाता. एंड नाव वन ऑफ द बेस्ट कायंड ऑफ अ टॅक्सी सर्विसीस दॅट पॅसेंजर कॅन अवेल एंड क्रूज पॅसेंजर इज फ्रॉम क्रूज बर्थ. आनी हे सगळे जावपाक कारण आसा हे सगळे मानिस्त जे आमचे वांगड्या आसा. सो मेनी पीपल डोंट नो इवन इंटरॅक्शन, डोंट वॉन्ट इंटरॅक्शन एंड डोंट नीड टू बी गिवन इंटरॅक्शन. आमचे आमदार मोर्मुगांवचे संकल्प आमोणकर बाब, आमचे बालन चोडणकर, सूरज चोडणकर, मोगान बालन म्हणटा सगळे. सो ही इज वन ऑफ द. मागीर आमचे विशांत आसा आनी तेंचे वांगडा आमचे आनी दोन गेस्ट आसा. नांव सांगा पत्र. सुशांत महेश. सो ऑल दीस पीपल आर दी ब्रेन बिहायंड the taxi services that is going to be that has started today operation. सगळ्यान पयली सर आयज कितलो खुशीचो दीस आसा. आयज ज्या प्रमाणे आयज फर्स्ट बोट येयलेली आसा, आमच्या फाटल्यान दिसता आमकां ती बोट येयलेली आसा. इट इज अरावंड 1,500 गेस्टांक घेवन ते येयलेले आसा. आनी जे गेस्ट आयज लँड जाले आनी जेन्ना भायर सरले जाल्यार एक उमेद सगळे टॅक्सी भावांच्या मदीं एक उमेद आसलेली. आनी जो फर्स्ट पॅसेंजर जो येयलो भायर सरलो, आनी ते फर्स्ट पॅसेंजरा भितर एक कपल आसलेली आमची, जी नवी मुंबयसून आसलेली. ते दोनूय कपलांक घेवन आमचे जे युनियनाचे लिडर आसा, प्रेजिडंट आसा, बाकीचे आमचे बालन चोडणकर आसा, हेंच्यांनी सगळ्यांनी ताका घेवन आमी तेंच्या हातीन इनॉग्रेशन केलें आयज आमचो टुरिस्ट टॅक्सी कावंटराचो. सो आयज एक जे ऑलमोस्ट पयलीं कशें जातालें कितें बाकीचे जो चड इनवॉल्वमेंट आसतालो तो ना दाखयता एक नॉर्मल एक लोकांचे युनियन. सो हे जे युनियन आतां स्टार्ट केल्लेलें आसा तो एक लोकांचे युनियन केल्लेलो आसा. आनी सगळे लोकल म्हणल्यार अशें ना कितें फक्त आमी मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोकांक घेतले आसा, बाकीच्यांकूय आमी सगळ्यांक इनवॉल्व केलेलो आसा. आयज पळोवपाक गेलेले आसा जाल्यार जे टॅक्सी आयज सगळे जाण हांगा येयलेले आसा, कित्याक एका टायमाचेर म्हाका खबर आसा जे हांवें पयलीं डिस्कस केलें युनियना वांगडा, तेन्ना म्हाका कळपाक लागलें की आमची जी टॅक्सी आसली ते खूब कमी सुट्टाल्यो. एक दीस एक बोट येयलेली 50 ती 100च्या वयर टॅक्सी म्हणटा ती केन्ना सुटनासली. आनी हेज्या फाटल्यान रिजन आसलेलें मेन म्हणटा ती बसीस. जे एजंट आसले पळय ते ऑलरेडी बूक करताले आनी बसीसान कोचीसीन तांकां व्हरताले गेस्टांक. सो आमी आयज तांकां आफोवन लीड घेवन युनियनान तेंचे कडेन उलोवन तांकां ते कट डावन करपाक लायले. आनी तांकां सांगलें बाबा मॅक्सिमम बिजनस आसा तो लोकल टॅक्सींक मेळचो म्हणून. आनी टॅक्सी जे आसा पळय ते आमी फक्त मुर्मगांव गोवा न्हू, वास्को न्हू, दाबोली आनी आमचे कुट्ट्या म्हळ्यार आख्खो मुर्मगांव गोवा तालुकाचे सगळ्यांक भितर इनवॉल्व केल्लेले आसा. आनी त्या प्रमाणे आयज जे पॅसेंजर येयले एक डिसेंट वे, एक बऱ्या भाशेन लोक येयले. तांकां रेट जो आसा पळय रेट सुद्दां हो जो गव्हर्मेंटान डिसायड केलो आसा टुरिजम गव्हर्मेंटाचो रोड दिला जो आसा पळय गव्हर्मेंटाचो गॅजेटेड नोटिफायड रेट आसा पळय तो रेट तांकां सगळ्यांक कस्टमरांक चार्ज केलेलो आसा. हेज्या बाबतीन फक्त एकूच तुमी जे म्हटल्या ते माफिया टॅक्सी अशे लोक चिंतता, बट म्हाका दिसना. कित्याक आमकां गोंयकारांक जेन्ना पळयतना सगळ्यांक दिसता की टॅक्सीवाले माफिया. हांव ना म्हणना. आयज आमचे गोंयकार जे आसा पळय मॅक्सिमम जे बिजनसान आसा, आयज गोंयकाराचो बिजनस उरला खंयसर. एक गोंयकाराचो बिजनस मेजर बिजनस जावन पडला हो टॅक्सी बिजनस. आनी जर आमच्या गोंयकारांक लागून हो बिजनस आसा जाल्यार खंय तर तांकां बेनिफीट मेळचें. बट आयज जेन्ना हेंच्यांनी जे स्टार्ट केलेलें हांव तुका सांगता एक बरी गजाल जे युनियनान डिसायड केल्लेलें आसा, वालोर तांकां हांव सल्यूट करता हे युनियनाक. कित्याक ज्या प्रमाणे तेंच्यांनी एक डिसिजन घेतलें की हो युनियन आसतलो तो टोटली नॉन प्रॉफीट मेकींग युनियन आसतलो. म्हळ्यार खंयसरूच स्वताक लागून न्हू, सोशली विलिंगली म्हळ्यार स्वता जावन लोकांक लागून काम करतले, सोशल वर्क करतले. तेज्या लागून फर्स्ट टायम जेन्ना पयलीं युनियन चलताले पळय आमी पळयलेलें आसा
एवरी ट्रिपी फाटल्यान जो पॅसेंजर बसलो एक टॅक्सी सुटली काय ताका एक 200 रुपया 250 रुपया 300 रुपया अशे चार्ज करताले पर ट्रिप. पर ट्रीप. त्या टॅक्सीचो गाडी सुटली काय ताका तो चार्ज आसतालो. ओके. आणि ते कितें करताले हो चार्ज ते पे करताले प्लस मागीर ते कितें करताले ते हेंचे कडसून रिकवर करताले कोणा कडसून पॅसेंजरा कडसून कित्याक आमकां ते युनियनाक दिवचे पडटा ते तुमकां लागता म्हणून जो रेट आसा तो रेट घेतालो प्लस हे चार्जीस तेंचे. सो हांगा कोण सफर जातालो तो पॅसेंजर सफर जातालो आनी टॅक्सीवाल्यांक थोड्यांक ते पयशे भरचे पडटाले. सो हांगा युनियनाक हांव खरेंच वालोर दिता कित्याक हे फावटी युनियनान डिसायड केलें कित्याक हे फावटी आमी सोशल काम करतले विदावट टेकींग अ सिंगल रुपी. म्हणजे जे आतां टॅक्सीकार हांगा सगळे जाण आसा पळय तांकां 1 रुपया युनियनाक दिवपाची गरज ना. सो विदावट टेकींग अ सिंगल रुपी एका टॅक्सी कडसून ते टॅक्सीकार फ्री भाडें मारतले आनी त्या पॅसेंजराक तेजो हेडेकूय आसपाना आनी पॅसेंजराक जो चार्ज पडटलो तो फक्त एज पर द गव्हर्मेंट ऑफिशियल गॅजेटीचेर जो रेट आसा पळय टुरिजम डिपार्टमेंटान काडला त्या प्रमाणे तांकां फक्त चार्ज करतले. सो तेज्या लागून हांव खरेंच तेंच्या आख्ख्या टिमींक बाप स्पेशली बालन चोडणकर जालो आमचो विशांत जालो सुशांत आसा हांगा आमचो महेश आसा ओमकार डोरबाडकर मागीर आमचो सर्वेश होबले सगळे जाण आमचे जे भुरगे आसा पळय जेंच्यांनी हे फुडाकार घेतला पळय तांकां खरोच हांव वालोर म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी हे डिसिजन घेवन स्वता विलिंगली ते काम करता हांगा विदावट हे टेकींग एनी एक्सेप्टेशन फ्रॉम दीस एक युनियन. मुद्दम विचारपाक सोदता हो जो आयडिया आसा दिस इज नॉट सिंपल कित्याक खुबशे वर्सां आमी पळयता एक डिफरंट कसो एक वातावरण आसलो. चडशे पॅसेंजर सुद्दां टॅक्सीन वचपाक तयार नासले बिकॉज वॉट यू सेड इज इन्क्रीज ऑफ रेट. हो तो ग्रूप करपाक इतलो सोंपें ना. यू नो वेन यू डू इट ग्रुप एंड दॅट टू विदाउट मनी ह्या पयशे सगळे हितून पयशे ह्या ग्रुपाचो जो हे आहा सीड आहा खंयच्यान तयार जाली बिकॉज समवेअर समबडी हॅज क्लिक दीस आयडिया आनी हे की मुरगांवचो राजान यू नो इनिशिएटीव घेतला हाव इट हॅपन ग्रुपाचो तयारी कशी जाली. बालन बाब तुम्ही सांगा कशें जालें तें. पळय आमचो हो ग्रूप आमी फॉर्म केलो म्हटल्यार आमची जे टॅक्सी आहा न्हू टॅक्सीकारांक बिजनस मेळच्या खातीर आनी जे पॅसेंजर आहा न्हू तांकां बरी सर्वीस मेळच्या खातीर. पयलींचो जो युनियन आसलो न्हू तूं म्हणटा न्हय आमच्या पात्रांवांनी म्हटलें आमच्या आमदारान म्हटलें की ते चार्ज करताले म्हणून आमी सगळ्यांनी एक मिटींग घेतली आनी डिसायड केलें की हे जे चार्ज आहा न्हू आमी घेवपाचे ना. आमी टोटल जे कितें आहा न्हू सोशल वर्क करया आमकां नॉन प्रॉफीट आमकां कांयच नाका. आनी मेन आमचे उद्देश आसलो म्हटल्यार मेन आमचें इंटेंशन कितें आसलें पळय हांगा न्हू मॅक्झिमम बसीस येता आनी बसीस येवन बिजनस व्हरता. हांगा कितें जालां हांगा सगळ्यांनी एजंटगिरी केल्ल्या म्हटल्यार पयलींचो जो युनियन आहा हांव तांकांच ब्लेम करता तेंच्यांनी हांगा बसी वाडयले मॅक्झिमम बसी हाडल्यान आमचो जो ट्युरिस्ट भाव आहा तेंचो बिजनस कमी केलो. आतां आमी हांगा एफर्ट घालता की बसी सारके मिनिमायज करपाचे आनी परतून बिजनस वाडोवपाचो. हेंचें कितें हेंची एजंटगिरी अशी जाली की हे बसी कारा कडल्यान कितें चार्ज करूं लागले कळचें आनी चार्ज करून ते बसी हेंच्यांनी वाडयले. आतां आमी कितें केलें कोणाकूच चार्ज करपाचें ना आनी आमकां जाय की हे 2 वर्सां जालीं हे आमचे ट्युरिस्टवाले आहा आमचे टॅक्सी भाव तांकां कांयच बिजनस मेळोंक ना सारकें खूब त्रासान पडले म्हणून आमकां जाय की आमच्या पात्रांवांनी सांगलां तांकां जाता तितलो बिजनस आहा आनी जे कितें ऑथॉरिटी आहा जे ट्युरिजम डिपार्टमेंट आहा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आहा MPTचो चेअरमॅन आहा ते सगळे आपूण हँडल करता म्हणून लागलो. आमचे जे ट्युरिस्ट टॅक्सीवाले आहा तो म्हणटा आमचेच न्हू म्हणटा आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे न्हू तेजे एक व्हडलेपण गेले जेन्ना टॅक्सीवाले आसले ओन्ली आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच पळयताले हेणी सगळे वास्को दाबोले सगळ्यांक पळयलां आनी सगळ्यांक ते हांगा हाडलेल्या जे वयली ऑथॉरिटी आहा म्हटल्यार गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी तेंच्या कडेन आपूण उलयता आनी जसो कितें बिजनस जाय तितलो आपूण तुमकां हाडून दिता. सो हे जो समस्याचो जो समाधान आसता हे खंय तरी आमी हे पळयता हे पयलीं जे समस्या आहले पळय एजंटगिरी हे ते आतां जो समाधान आसा खंय तरी ते मुरगांवचे राजाच्या मंडपांसून भायर सरला दिसता हे समाधान. विशांत बाब मुरगांवच्यान भायर सरले अशें ना आमचो एकूच एम आहा कावंटर आहा तो बऱ्या भशेन चलोवपाचो सगळ्यांक धंदो दिवपाचो इन सिंपल आनी उलोवप कांय ना बऱ्या भशेन चलोवंक जाय. आमच्या लोकलांक आमकां धंदो मेळपाक जाय. हांव एक टॅक्सी ड्रायव्हर हांवें पळयलां तें कितें जाता तें आमचो एकूच एम आहा आमकां सगळ्यांक धंदो मेळपाक जाय. ही 2 उतरां करून काबार. संकल्प बाब जेन्ना आमी हे टुरिजमाच्या बाबतीन वयता दीस कायंड ऑफ ट्युरिस्ट हे आयज तरी डॉमेस्टीक आयला भायर दुसरे फाटी जेन्ना इंटरनॅशनल येतले दे आर यू नो दे आर कायंड ऑफ अ रीच पीपल तेंचे स्पेंडींग आसता ते चड आसता आनी खरेखर जर बसीन गेले जाल्यार सगळे वांगडा गेले आनी यू नो वन स्पॉट हे कितें यू कॅन गेट ऑप्शन ऑफ चुजींग. आतां आमी पळयताले यू नो यू वर गिवींग एक्सप्लेनेशन टू सम ट्युरिस्ट ऑल्सो की हांगा वचा थंय वचा. So how important it is for Goa's tourism to have these kind of tourist services आणि in such manner. न्हू पळय जशें तुवें म्हाका सांगलें आतां
हांव स्वता थंयसर उबो रावलो आनी आय वॉज इंटरेक्टींग विथ द ट्युरिस्ट जे येयलेले आसा आनी तांकां एक गोवा म्हटल्यार दे लोकांच्या मायंडान आसा दे लव टू विजीट गोवा आनी दे वॉन्ट टू विजीट मोस्ट ऑफ द प्लेसीस आनी थोड्यांनी ऑलरेडी आपल्यान प्लॅन करून येयले बाबा आपल्याक खंय खंय वचूंक जाय थोडे जाण ओल्ड गोवा गेला थोडे जाण कलंगूट बिचार गेलेले आसा थोडे जाण येवन आमकां विचारपाक लागले कितें बाबा नियरस्ट आमकां खंयचो बीच बरो आसा आनी खंयचो सो आमकां नियरस्ट बीच खंयचो आसलेलो बायणा सो बायणा बिचाचेर दिले ताका तर वॉटर स्पोर्ट्स आसा म्हटल्यार थंयसर सो इट इज इंटरलिंक तुमी म्हटल्यार सो हो बिजनस फक्त ट्युरिस्ट टॅक्सी पर्यंत उरपाना हे जेन्ना गेस्ट भायर वयता न्हू वॉटर स्पोर्ट्साक बिजनस मेळटलो आमच्या रेस्टॉरंटाक बिजनस मेळटलो मार्केटान कितें पर्चेसींग जातलो तेजो तांकां बिजनस मेळटलो सो इट इज नॉट रिलेटेड ओन्ली अप टू ट्युरिस्ट टॅक्सी मोस्ट ऑफ द पीपल लोकल आमकां लोकांक खूब हो बिजनस मेळटलो शेकवाल्यांक रेस्टॉरंटवाल्यांक आनी जशें विशांताक हेजे भितरली डिटेल खबर आसा कितें दिस टायम हांव देवा कडेन इतलेंच मागता ह्या स्थळान रावन कितें जाता तितले म्हाका दिसता ऑलमोस्ट डॉमेस्टीक जी वेसल्स आसा ह्या फावटी ऑलमोस्ट कितली आसा विशन 36 सुमार वेसल्स येवपाची आसा आनी प्लस इंटरनॅशनल लेवलाचेर 17-18 बोटी येवपाची आसा सो इट्स अ बीग बिजनस जर ते सगळे बऱ्या भशेन जाले जाल्यार म्हाका दिसता फुडें हो बिजनस वाडोवंकूय शकता आयज MPDच्या फुड्यान आमी पळोवंक शकता हांगा फुडें हो आतां न्यू टर्मिनल क्रूज टर्मिनल येता हांगा सो जेन्ना हो क्रूज टर्मिनल तयार जातलो जाल्यार हो इंटरनॅशनल लेवलाचेर आनी हांगा बिजनस वाडटलो आनी आमचो हो म्हाजो एकूच उद्देश आसा की लोकल्सांक हेजो बेनिफीट मेळचो आनी जे हे युनियनान फुडाकार घेवन हे सोशल वर्क करपाक लागून फुडें सरलेले आसा हांव खरेंच तेजे लागून तांकां सॅल्यूट करता कित्याक आयज पर्यंत आमी गोंयान आख्ख्या गोंयान पळयता खंयसरूय गेल्यार ते एरियेन पयली टॅक्सी येयली काय तांकां पयली पार्किंग चार्जीस लायता पयली ते पयशे दिवचे पडटा तांकां पार्किंगाचे तेज्या उपरांत तांकां पॅसेंजराक व्हरपाक हे तेंचे युनियनाक तांकां पे करचे पडटा प्लस तांकां मेंबरशीप मेंबर जावचे पडटा कितलेशे हजारांनी पयशे भरून तांकां मेंबर जावचे पडटा सो हांगा ह्या युनियनान असले कांयच चार्जीस करनासतना फ्री सर्वीस दिवप म्हळ्यार हे तेंचें एक मोठेपण आनी हांव खरोच तेंचो आभारी आसा हे ड्रेस कोडाचो आयडिया कसो येयलो कित्याक आमी खूब कमीच पळयला ड्रेस कोड पण हे फाटी ड्रेस कोड सुद्दां यू नो दॅट शोज दॅट डिसिप्लीन हे फाटी जे आमी पळयता डिसिप्लिनाचो एक जो माहोल आहा हो विशयान कसो जालो डिसिप्लीन म्हणल्यार पळय जे टॅक्सी आसता न्हू ताका ड्रेस कंपल्सरी आसता आनी ते घालपाकूच जाय तेज्या शिवाय तूं ड्रायव्हर म्हणून युनियनाचेय म्हणटा हांव युनियनाचे म्हणल्यार ते युनियनान डिसायड केले ते करया म्हण कित्याक सोशल वर्कर करता आनी ते आमचे मेंबर म्हणून कळपाक जाय ते काम करपाक ते दवरलेले आनी आमकां ते मॅक्झिमम वी आर प्रोफेशनल्स वी हॅव टू वर्क लायक अ प्रोफेशनल ड्रेस कोड सुद्दां ते युनियनाचे डिसिजन तेंच्यांनी केलें आमी सगळे करूंक फुडें सरले बरे भाशेन केले आनी एक मुद्दम ऍड करपाचो होता संकल्प बापान म्हणलें चडशे लोक मुरगांवचे आसा चडशे टॅक्सिकल मुरगांव तालुका भितरले आसा सो डेफिनेटली तेंचो रेकमेंडेशन जो आसतले लोकलय बिजनस मेळपाक सो लोकल बीच लोकल फूड लोकल रेस्टॉरंट ते प्रमोट जातले दिसता न्ही तुमकां 100% आनी आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेतलेले आसा आमचो वास्कोचो लोकल आमदार राजीव सालकराकूय तशेंच आमचो दाबोलीचो मिनिस्टर मोविन गुदिनो तशें सगळ्यांक आमी कॉन्फिडन्सान घेवन तशेंच हांव स्वता आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन हे सगळे ब्रीफ केलेले आसा सो सगळ्यांचो सपोर्ट घेवन त्याच प्रमाणे आमचो बॅकींग आमकां टुरिजम मिनिस्टर आसा रोहन खंवटे सो हेंचो सगळ्यांचो बॅकींग घेवनूच आमी हे फुडाकार घेतलेले आसा आनी म्हाका दिसता जेन्ना हांव तेंचे कडेन उलोवन हे घडोवन हाडटलो आनी म्हाका दिसता हांगा फुडें हो बिजनस एक लार्ज स्केलाचेर जातलो आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमकां लोकल्सांक मेळटलो हेजे भितर मातसो दुबाव ना आनी जशें तुवें आत्तां म्हाका एक प्रश्न विचारलेलो कितें ड्रेस कोडाचे सो हांव जेन्ना हांगा येयलो जाल्यार तेन्ना सुद्दां हांव सुद्दां सरप्रायज कित्याक एवरी कमिटी मेंबर्साचे तुमी मोहिनतान पळयला तांकां एक ड्रेस कोड दिल्लो आसा आनी तेंच्या गळ्यान सगळ्यांचे ID कार्ड आसा सारकें विथ द पोजिशन मेंबर कितें आसा ते सगळ्यांक ID कार्ड दिल्लो आसा आनी ड्रेस कोड दिल्लो आसा सो एक तुका कळटा बाबा हे युनियनाचे लोक आनी दे आर रिस्पॉन्सिबल बाबा हे सगळे ऑर्गनायज करपाक आनी ते आतां हे बरे वता भितर त्रास काडून सगळे ऑर्गनायज करपाक लागलेले आसा खरो तांकां मनानसून हांव तांकां सल्यूट करता आनी हे जेंच्यांनी फुडाकार घेतलेले आसा तांकां खरेंच प्रमाणे हे करता बालन बाब एक तुमकां एक प्रश्न आसा पयलीं सेम लोक पयलीं सेम सगळे सेम आसले क्रूज वेसल MPT सगळे सेम पयलीं कितें डिफरन्स आसलेली आयज कितें असो डिफरन्स जाला की सगळ्यांकूय चेंज दिसता पण डिफरंट फर्स्ट जाला म्हटल्यार फर्स्ट आमचो आमदार चेंज जाला आमदार चेंज जालो ते टोटल डिफरंस जालो तुका पयलीं सगळें खबर आसतलें की मोर्मुगांवान कशे लोक आसले कशें कितें जाल्लें पयलीं सगळे मजेन आसले
हांगा सगळी परतून घाण पडली. परतून आमचो आतां आमदार येयल्लो आमकां पयलीं भशेन सगळें वातावरण करपाक जाय. जे एनवायरमेंट पयलीं आसलें सगळे मजेचे आसले, सगळे लोक सेलिब्रेट करताले, सगळे सिंगींग डान्सींग चालू आसलें, तशें परतून हाडपाक जाय. आनी हांगा सुद्दां कितें आसलें, आतां लोक येताले, पॅसेंजर येताले, तांकां ते सारके इरिटेट करताले सारके. ते म्हणटाले ते म्हटलें कितें तांकां हे रेट लाय ते रेट लाय, पत्रावान सांगलां तशें. जेन्ना आमी पत्रा वांगडा बसले, पत्रा म्हटल्यार आमचो MLA वांगडा बसले, तिणें आमकां सांगलें रेट बीट कांय नाका, खंयचें आमचो बिझनस आसपाक जाय क्लीन सारको. आनी आमी जो बिझनस लोकांक दितले म्हटल्यार जी आमी सर्वीस पॅसेंजराक दितले ते वचून तेजो सारको विस्तार जातलो. जेन्ना तेजो विस्तार जातलो पॅसेंजर आनी वाडटले आनी आमकां जाय हांगा विस्तार जाल्लो, आमकां जाय हांगा एक्सपांड जाल्लें सारकें, हांगाचो बिझनस एक्सपांड जाल्लो. ह्या वर्सा आमकां 36 डॉमेस्टीक वेसल आहा आनी 18 इंटरनॅशनल. खंयचेर आमकां जाय की मॅक्झिमम जो बिझनस आहा तो आमच्या लोकांक मेळ्ळो. आनी मॅक्झिमम बिझनस समज आमी लोकांक दितले जाल्यार आमी सर्वीस सारकी प्रोवायड करपाक जाय. सगळें आमचे सर्विसेचेर आहा आनी आमकां सारकी सर्वीस प्रोवायड करपा खातीर आमी एक कमिटी काडलेली आहा, सारकी एक्सपिरियन्स कमिटी. म्हटल्यार विशान हेणी पयलीं सुद्दां बिझनस केल्लो आनी सगळे जे ह्या बिझनसान आहा आनी हे बिझनसान ना तांकां सुद्दां घातलेले आहा. टोटल 16 लोकांची आमी कमिटी काडला आनी 30 लोक अशें आमचें काम करता विदावट कमिटी. आमकां जाय की हे जे पॅसेंजर येता तांकां बरी सर्वीस दिल्ली, इतलें. मुरगांवचो राजा टॅक्सी युनियन मुरगांव परत सीमित आसतलो की भायरय आसता, एअरपोर्ट बाकी हायर कडेन बीन तुमचो एटलिस्ट नॉट ओनली युनियन बट एसोसिएशन आसतलें? हो तुवें मरे बरो क्वेश्चन केलो. हो हरशी क्वेश्चन हांगा लिंक ना, आमी पात्रा वांगडा म्हटल्यार आमचे MLA वांगडा डिस्कस करूंक जाय. हांगा जे कशें आमी आतां क्यू केल्ल्या सारकें सिस्टमॅटीक आसा कशें, तशेंच आमी क्यू एअरपोर्टार करूंक सोदता, तसलोच क्यू आमी वास्को रेल्वे स्टेशनार करूंक सोदता. पण सगळ्यांक बिझनस मेळोनी लायनीन यो तुजो बिझनस व्हर. हेचेर आमचें आजून डिस्कशन जावंक ना. पत्रा वांगडा डिस्कस करतलो, पत्राक सांगतलो एअरपोर्टार असो युनियन करया आनी सगळ्यांक सारकें सिस्टमॅटीक सोडया. तर काय तशें प्रॉब्लम बीन आसपाक जायना. जे पॅसेंजर येता न्हू तांकां ते आमचे एक गेस्ट कशें, तांकां तेंचे डॅस्टिनेशनार पावपाचें आमचें काम आसपाक जाय, तांकां कितें जाय तें दिवपाचें आमचें काम आसपाक जाय, आमचो मेन मोटो आसपाक जाय, मेन हेतू आसपाक जाय, तेच आमचो मेन काम. खरेखर जे तुम्ही म्हणटा पळय एसोसिएशनान जे बरें काम जाता आनी एसोसिएशन जर वांगडा आसा गुड थिंकींग आसा जाल्यार बरें जातलें. आनी जशें तुमी म्हणलें एअरपोर्टार खरेखर एअरपोर्टार प्रॉब्लम जाता, खुबशे टुरिस्टान कंप्लेन केला, रेल्वे स्टेशना कडेन जाता, सगळें जाता. एक लास्ट प्रश्न तुमकां विचारता सगळ्याक, कित्याक फर्स्ट टायम इट इज फॉर दी रिकॉर्ड आय एम सेईंग फर्स्ट टायम इट इज इन हिस्ट्री ऑफ एनी गोवन मिडिया हे सगळे जण वांगडा रावन एक इंटरव्यू दिता. सो दीस इज रियली समथींग युनीक. सो एक मुद्दम सगळ्याचे हुजेर विचारपाक सोदता, नाव सिन्स आमोणकर बाब हॅज गॉट इलेक्टेड, आमदार जाले, मंत्री बीन जावचे अशें म्हाका तुमकां दिसता की जाले जाल्यार बेस्ट जातलें गोंयाच्या हितान? मंत्री जालेले एकदम बेस्ट जातले. हांवें 5 वर्सां तेजो स्वभाव पळयला कशें, तो तुका सपोर्ट म्हटल्यार सपोर्ट. आनी तेजें कशें आहा कोणाच्या वांगडा आतां तेजें कितें आहा रिवेंज पॉलिटिक्स ना, कोणा वांगडा रिवेंज घेवप ना म्हणटा तो म्हणटा आपले डेवलपमेंट, आपले वेलफेअर, आपले लोक, आपले सगळे लोक म्हणटा. जो आपल्याक सपोर्ट केलो तो आपलो, आपल्याक सपोर्ट करूंक ना तो सुद्दां आपलो. हांवें पळयल्या तेज्या ऑफिसान तो सदीत ओपन, तो केन्नाच कोणाक असो भेदभाव करना की तूं ह्या पार्टींतलो त्या पार्टींतलो, कोणाक तूं विसरूंक शकता. कळ्ळें, तेजो स्वभाव तुमी जाणा, आमी जाणा, सगळे जाण जाणा. तेजें उलोवप कमी आसता, खंयचें कार्य करप चड आसता. आनी तो सदीत खंयच्या कार्याक सदीत फुडें आसता. म्हटल्यार तो लीड घेता. तो एज अ लिडर ही इज एक्सिलंट. आनी आमकां जाय एज अ लिडर ताका मिनिस्ट्री मेळपाकूच जाय. आनी म्हाका खबर आहा ताका मेळटलीच म्हणून, एटलिस्ट म्हाजे देहा तरी सांगता की ताका मिनिस्टर मेळ्ळी जाल्यार आमची उदरगत आनी येतले, आनी डेवलपमेंट जातले. आतां तुका हांवें तें सांगलां एअरपोर्टार आमी क्यू करया, एअरपोर्टार कावंटर करया, तें सुद्दां पॉसिबल जातलें समज तो मिनिस्टर आसल्यार. आतां कितें ताका कोणाक तरी एप्रोच जावचें पडटा. जेन्ना तो मिनिस्टर जालो ताका एप्रोच जावपाची गरज ना, तो आपले ओन डिसिजन घेवंक शकतलो. एक डिसिजन जेन्ना घेतलेले, तुम्ही अजून प्रतिक्रिया दिवना, यू आर व्हेरी क्लोज टू संकल्प बाब, जेन्ना BJPचे डिसिजन घेतले तेन्ना तुमच्या मनान कितें आसलें? कित्याक क्वेश्चन तुमच्याय फुड्यांनी आयला आसतले, सो तुमच्या मनान कितें आसलेलें? यू वर हॅपी, यू वर टेन्स, ऑर यू वर कन्फ्यूज, कितें आसलेलें? पळय हांव हॅप्पी, सारकोच हॅप्पी. तिणी जे डिसिजन घेतलें, तिणी जे डिसिजन घेतलें न्हू ते आपल्या लोकां खातीर घेतलें. खंयचें तुका सांगता तेचें इंटेंशन नासलें. हांवें ताका फोर्स केलो, हांवें सांगलें घे म्हणून. सगळ्या लोकांची जी उमेद आहा, जी अपेक्षा इतली वाडलेली आहा ती आमी फुलफील करतले जाल्यार आमी गोवोरमेंटान वचपाकूच जाय. तूं ताका रिस्पॉन्सिबल करूंक शकना. रिस्पॉन्सिबल तूं केलो जाल्यार म्हाका कर. खंयचें हांवें सांगलें बाबा सगळे लोक येता, आमी कितें करपाचें, आमी तांकां हेल्प कशें करपाचें. तांकां गोवोरमेंट जॉबीच जाय, तांकां बिजनसीस जाय. हे सगळें करतलो जाल्यार गोवोरमेंटान रावपाकूच जाय. तूं ऑपोजिशन रावन ती करूंक शकना. पार्टी एक सेपरेट बेस. म्हटल्यार आमकां आमचें गांव तरी पळोवपाक जाय.
आमी 5 वर्सां कितें करतले आनी कितें म्हणून घेवन वयतले लोकां फुडल्यान. कित्याक पर्सनली हांव वयता सगळ्या लोकां फुडल्यान, सगळे जाण म्हाका एप्रोच जाता की बाबा आमचे गव्हर्मेंट जॉब आहा, म्हाजे बिजनस आहा, म्हाका अशें जाय तशें जाय. आमी हेल्प करूंक शकनासले. आतां जेन्ना तो गव्हर्मेंट आहा आमी ओपन हँड, आमी कोणाकूय हेल्प करूंक शकता. आनी हे तुका सांगता आमी भेदभाव करूंक ना. आमी म्हणटा जे ऑपोजिशनान सुद्दां आसले आमी सगळ्यांक हेल्प करता. हेल्प म्हणल्यार टोटल हेल्प करता. केन्ना अशें पळयना की बाबा हो असो तो तसो. कित्याक आमकां पयलींच इन्स्ट्रक्शन आहा आमचे MLAचे तसले करनाका म्हणून. आपूण रिवेंज पॉलिटिक्स करना म्हणून. आनी आपणाक रिवेंज घेवपाची संवय ना. आनी तुमी पळयलां आसतलें आजून पर्यंत रिवेंज कोणाचेर घेवंकूच ना. ना खरेखर हे फाटी आमी पळयला मुरगांवचो राजा जो विसर्जन जालो एकदम मोठो जालो आनी फर्स्ट टायम इतलो मोठो आमी फर्स्ट टायम पळयला आनी सगळे जाण आसले. म्हाका दिसता अर्दे तरी सडा भायर आसलेले ते दीस. सो इट इज अ गुड सायन. थँक यू व्हेरी मच यू ऑल गेस्ट बिकॉज आयज खरेखर तुम्ही टायम दिले आनी यू ऑल एक्सप्रेस युअर व्ह्यूज. हे जे तुमचे जे टॅक्सीचे आसा आमची मागणी आसा वी ऑल्सो विश दॅट हे टॅक्सीचे जे तुम्ही सर्वीस केला सेल्फलेस म्हणटा पळय सर्वीस ही अशी आनी हेर कडेन जावचे. कित्याक गोवा इज अ टुरिजम स्टेट. तुमचे जे मनान आसा दॅट एवरीथींग कम्स इन टू डिसिप्लीन शूड बी ऑल्सो एक्रॉस गोवा बिकॉज खंय तरी एक टायम आसलो की नांव मातसो कमी जाल्लो टॅक्सीवाल्याचे ते वयर परत येवपाक जाय दिसता न्ही. एक लास्ट वयता तुमचे कितें आयज बरो हॅप्पी आसतलो तुमी. आमी सदां हॅप्पी आसतले पण आतां आयज चड उमेदीन आसा कित्याक आयज आमचे MLAन आनी बालन बाबान सगळो आयज जे केला डिसिजन घेतला हे टॅक्सीवाल्यांक भावां खातीर इट इज खरें एप्रिशिएटेड जाल्ल्या सगळ्या लोकांक आवडला. थंय टॅक्सी भावांकूय आवडलेले आहा आनी सगळे जाण हॅप्पी आहा आनी अशेंच फुडें आमी वचत रावतले. एक तुमचे कडेन विचारपाक सोदता मातसो फुडें या. सेल्फलेस म्हणल्यार कांय पयशे नासतना काम करप हे खूब कमी पळयता. हे तुमकां हे फाटी तुमी आतां पयशे नासतना मिन्स नॉट टेकींग एनी मनी काम सेल्फलेस करपाक सोशल वर्क बरी गजाल. हेच्या पयलीं जे युनियन आसलेले ते प्रत्येक हांव ड्रायव्हर लोक सांगताले म्हाका की प्रत्येक ट्रिपी फाटल्यान 200 रुपया दिताले म्हणून. जेन्ना हांवें डिसिजन हेंचें आयकलें तेन्ना हांवूय खूश जालो आनी लोकल टॅक्सी पर डे एका फाटल्यान 200 रुपया घेताले. पण आज बालन बाबांचे जे युनियन काडला खरेंच बरी गजाल. टॅक्सी 200 रुपया कोणाचीच घेयनासतना सोशल सर्वीस करपाक हे मुरगांवचो राजा युनियन जो काडला बरी गजाल आसा. लास्ट वयता लास्ट संकल्प बाबा आय नो यू आर व्हेरी बिजी. तुम्ही आयज जे क्रूज टर्मिनलाचेर येवन जे सगळे केले इट इज ऑल फॉर टुरिजम. मुरगांव तालुका भितर मुरगांव जो कॉन्स्टिट्युन्सीचा इट्स अ हब ऑफ टुरिजम. सगळे कडेन इट वॉज अ आयलंड. सगळे कडेन टुरिजम ऑपॉर्च्युनिटी आसा. नाव बींग MLA एंड फ्रॉम द रुलींग पार्टी कितें विजन आसतलें टुरिजम इनक्रीज. डेफिनेटली टुरिजम इनक्रीज करप म्हाजो पयलींसून आसलेलो. आतां हो एक स्टार्ट जाल्लो आसा. आमचो एक बऱ्यान बरो बायणा बीच आसा जेका एकूच बीच आसा का बाबा एक ब्युटिफूल आयलंड आसा. दोन आयलंडां आसा. सो थंयसरूय आमी बिजनस वाडोवंक शकता. थंयसर वॉटर स्पोर्ट्स आसा ते वाडयतले. नेक्स्ट सिजनाक तुमी पळयात थंयसर मॅक्सिमम ट्युरिस्ट जे आसतले पळय जे आमचे कस्टमर आसता ते भायरसून थंयसर येतले बायणा बिचाचेर फॉर वॉटर स्पोर्ट. एंड आय वील टेक दॅट इन ऑलरेडी आय हॅव टेकन द इनिशिएटीव एंड आय वील प्रूव माय सेल्फ बाबा थंयसर बिजनस हे फावटी डबल तरी जो बिजनस थंय जातालो पळय तेच्या पेक्षा डबल थंयसर गेस्ट येतले. हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव घेतलो. त्याच प्रमाणे जो आमचो एक फोर्ट आसा सदांच हांव उलयता त्या फोर्टाचे किल्ल्याचे हांव विसरूं ना आनी हांव ते करून दाखयता. तो बऱ्याचो बरो फोर्ट करतलो कित्याक थंयसर ट्युरिस्टाक एट्रॅक्ट करपाक लागून हांव इनिशिएटीव घेतलो. जो आमच्या सड्याचेर आसा फोर्ट तेच्या लागून हिस्टॉरिकल फोर्ट आसा तो सारको तेजे फाटल्यान भरपूर हे आसा आनी ताका जो व्यू आसा पळय तातूंतलो इतलो सुंदर व्यू आनी इतलो शांत व्यू म्हाका दिसता खंयचोच फोर्ट हांवें पळोवना. सो तो फक्त जर युटिलायज आमी सारको केलो न्हू आनी जो हांव बेगीनच्या बेगीन हे करून हाडटलो. सो अशे खुबशे इश्यू आसा जे आमी टुरिजम वाडोवपाक सोदता आनी तेजे भितर म्हाका दिसता आमचे सगळ्यांचे सपोर्टाचेर हे 100% जातले. आमची आशा आसा. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही सगळ्यांनी टायम दिलो आणि तुमचे जे ओपिनियन शेअर केलेले आहा. थँक्यू व्हेरी मच व्ह्युअर्स फॉर बिईंग विथ अस. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज नाव.